हालेलुया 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 हालेलुया. जेसू हांव तुजो मोग करता. ह्या वेळार म्हाका तुज्या उतरान आनी शोकतेन भर. तुजें उतर आयकोन हांवें म्हज्या जिवितान तें पाळूंक उतरा प्रमाणे चलूंक म्हाका ह्या वेळार पवित्र आत्म्याचो आदार फावो कर. थँक यू जिजस. आय लव यू जिजस. प्रेज यू जिजस. एकामेकाक पळयात, विचारात कशे आसात, कुशल आसात, खबर घेयात एकामेकाची. मोगाचे न्हू, आमी चड आपुरबायेची भुरगीं कोणाची? देवाची. देवान आमकां विचून काडलेली आसात आनी दर शुक्राराक चुकयनासतना हो जागो आमकां देवान फावो केल्लो आसा. मोगाचे न्हू, जाल्यार हो जिव्या देवाक आमी ह्या वेळार आमच्या व्हडली ताळयांची ताका आमी भेट करुया. ह्या वेळार आमी मोगाचे बसुया. आमचो भाव हेनरीज तुमकां ह्या वेळार देवाचें उतर शिकयतलो. कशी आसा सगळीं? प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आज कितें आयकलां आमी देवाचें उतर? कितें जाय म्हणटा? आपल्याक दया जाय म्हणटा न्हू. योद नाका म्हाका, भेटोवन येव नाका म्हाका, पूण कितें जाय? दया जाय. कित्याक हांगासर एकलो कोण आसा म्हणटा? वर्तो आसा न्हू. वर्तो आसा तो हांगासर आसा. जे फारिसेव शिसांक कितें कोत्ताले? कित्याक कोत्ताले? तांकां ते कायदे शिकयताले न्हू. तुमचे सीस कितें म्हणटा तो? कायदे पाडिनात न्हू. आनी जेजू तांकां उगडास कोत्ता. जेन्ना कितें जालें आदल्या खोराराचो तांकां उगडास कोत्ता. तांकां भूक लागली म्हणटा तेन्ना कोणेच खावूंक नजो आसलें तें तेमी कितें केलें? खायलें म्हणटा न्हू. खायलें कित्याक? तांकां कितें लागलोली? भूक लागलोली. तेका लागून जेजू तांच्या तोंडार मारता. कितें म्हूण? म्हाका कितें जाय? दया जाय. हांवें जायते फावटी तुमकां लाजारा वयर आनी त्या ग्रेस्ता वयर, ग्रेस मनशा वयर जो सुणी आनी जायते तरेची बरी बरी आंगोसरां तो न्हेसतालो ताची हांवें शिकोवन दिल्या न्हू. दिवंक ना? ग्रेस आसलो तो मनीस कितें जालो? इफेर्नाक गेलो. पूण जो मनीस गरीबसाणेन जियेतालो, व्हडपण ताका नासलें, तो मनीस कसो? स्वर्गार पावलो न्हू. पावूंक ना? पावलो. आयज मोगाच्या न्हू, आयज जायते फावटी मनशा भितर जायते तरेचे पातक रिगोन आसता. आनी ह्या पातका वरवीं आमी देवा सोशिल्लीं कितें जाता? पयस जाता. देवा सोशिल्लीं आमी पयस जाता. तेन्ना सैतान आमच्या जिवितांत कितें जाता? भितर सोदता. मोगाच्या न्हू, आमी ताका ऑथॉरिटी दिता आमच्या जिविता वयर. केन्ना? जेन्ना आमी पातक कोत्ता तेन्ना. आनी जायते फावटी हेच पातक तुका कितें कोत्ता? निसंटनाक पावयता. जायते फावटी म्हणटा आमी देवाने म्हजेर कित्याक धाडलें. मोगाच्या न्हू, देव कांय धाडिना, पूण आमचें दर एकल्याचें पातक आमकां कितें कोत्ता? शिक्षा लायता, शिक्षा दिता. दर एकल्याचें पातक जेन्ना आमी पातक आदारता तेन्ना त्या पातकाचो परिणाम आमकां भोगचो पडटा. मोगाचें न्हू, पूण ताचे पयलीं आमी कितें जावंक जाय? कितें जावंक जाय?
कुमसार जावपाचें भोव गरजेचें. कुमसार आमकां भोव गरजेचें मोगाच्यानो. हांगासर कितलीं जाणां आसतलीं वर्सा एक पाट कुमसार जातात, जावं 6 म्हयन्यांनी एक पाट कुमसार जातात, 3 म्हयन्यांनी एक पाट कुमसार जातात, आनी थोडी काजारा दिसाक कुमसार जालोली, अजून कुमसार जाल नाही. आसाय मोगाच्यानो, आसताय तुमी खोऱ्यांनी आसाय. कालीच एका भयणी लागीं हांव उलयतालो, आनी ती उलयता उलयता सांगोंक लागली म्हजो घरकार इतली मेडिसिनां केली, इतले दोतोर दाखयले, ताचो घरकार कितें जायना, पेकोणी ना, बरो जायना. हांवें म्हणलें कुमसार केन्ना जाल्लो. आपूण ताका कुमसार जावंक सदांच सांगता, पूण कितें तो आयकोना. कुमसार कितकोन जावपाक हांव म्हूण वयल्यान तो बायलेको दिसा तुवें कितकोन जावपाचें कुमसार. हांवें म्हणलें तो काजारा दिसा कुमसार जालो तेंच आजून तो कुमसार जावंक ना. आनी तेणीच म्हणलें बायलेंक, वय खऱ्यांनीच तो काजारा दिसाकूच कुमसार जाल्लो. कुमसार आमकां भोव गरजेचें मोगाच्यानो. आयज तेंच तुमकां हांव ताचें उदाहरण दितलो. पळयत पुस्तकान कुमसाराचे कितले आमकां म्हायती मेळटा. कुमसार आमकां कितलें गरजेचें. थोडी कुमसाराक वचपाक कितें करूंक जाय, यो रे यो गो कुमसाराक या न्हू. थोड्या घरकारांक ओडी तरोंक जाय न्हू. सारकें न्हू हें, सारकें. हांगासर कितलीं जाणां येताना सांगतात घोव बायलां मोगाच्यानो. बायलेक हांवें कितलें समजायलें, घोव म्हणटा आनी बायल म्हणटा हांवें घरकाराक कितलें समजायलें कुमसाराक वच म्हणून, पूण कितें घरकार येवपा सोदना. मिसाक वचोना. थोडी आयताराची जायतीं वर्सां जालीं. मिस कित्याक सोडका म्हळ्यार दुसरी पातक कोत्ताय आनी आपुणूय पातक कोत्ता, तेका लागून म्हाका मिसाकू वचपा नाका. हे भाशेन मनीस मेळ्ळे म्हाका जायते फावटी मोगाच्यान. आयज आमी कसलें जिवीत जियेता तें भोव गरजेचें. मोगाच्यानो दिसाक मनीस कितलींशीं पातकां कोत्ता करिना, मागीर वर्सा एक पाट कुमसार रावपाचें आनी हाल्या मेल जाल्यार कितें कोत्ता, कितें कोत्ता. मागीर मुठाय पेकोणी येना. कितको येतली पेकोणी, कशी येतली पेकोणी. कित्याक पेकोणी जावपाचें दार हांवें कितें करून दवरलां, बंद दवरलां. पळयात मोगाच्यानो, आमकां मेळटा जेरेमियाच्या पुस्तकान 2 आवेसपरान 19वी ओळ वाच. हालेलुया हालेलुया. चितान आयकुया आमी जेरेमियाच्या पुस्तकान 2 आवेसपर 19वी ओळ. बरे भाशेन आयकात. तुजीच विकोटाय तुका शिक्षा दितली. कितें म्हणटा, तुजीच विकोताय. इंग्लिशेन बरें बरयलां, योर सीन. तुजेंच पातक, तुजीच विकोताय तुका कितें करतली, शिक्षा दितली. तुजेंच पातक आनी कोणाचेंच न्हय. मागीर मुखार वाच. तुजें अविस्वाशीपण तुका धमकी दितलें. तुजें अविस्वाशीपण तुका धमकी दिता. कितले जाणांक सुइसायड टेंडन्सी येता. कितले जाणांक मोगाच्यानो आपूण हे संवसाराक नाका, आपूण एक रावपाक पासून दिसना ताका हे संवसारांक. कित्याक तेंच पातक ताका कितें करता. हेचोय पयत पुस्तक सांगता, तुजें अविस्वाशीपण तुका धमकी दिता, धमकायता. आनी मागीर मुखार, आतां चिंतून पळय, सर्वेस्परा तुज्या देवाक सोडून दिवप
आनी मोची बोगती तुज्या कालसांतली भायर घालप म्हणल्यार केदें व्हडलें वायट आनी कितलें म्हूण कोडू उलयता तो सर्वेस्पोर सर्वशक्तिवंत देव. कितें म्हणटा? कितें म्हणटा देवाचें उतर? सर्वेस्परा तुज्या देवाक सोडून दिवप आनी म्हजी भोक्ती तुज्या काळजांतली भायर घालप म्हणल्यार केदें व्हडलें वायट आनी कितलें म्हूण कोडू उलयता तो सर्वेस्पोर. पळयात मोगाच्या न्हू, जेन्ना आमी पातकान जियेता आनी कुमसार जायना ते वेळार आमचें जिवीत कोडू जाता. आमचे जिवितान कोश्ट उपदे भितर सोदतात. कित्याक? त्या पातकाचो परिणाम आमचेर आसा. आमचेच पातक तुका कितें कोत्ता? कितें कोत्ता? पयलेच बोर्ड सांगल्या. कितें म्हूण सांगल्या पयलीच बोर्ड? तुजी विकोताय तुका शिक्षा दिता. तुजीच विकोताय, तुजेच पातक. आमकां मागीर लोगोंती काड 20:22 वर पळयात अब्राहमा लागीं आनी एरोना लागीं कसलें वायट घडटा तें ताच्या जिवितांत. लोगोंती 20:1 वाच. इस्रायेलाच्या पुतांदुवाचो सगळो जोमो पयल्या म्हयन्यांत जिनाच्या अरण्यांत पावलो. लोकान कानादेसांत बिराड केलें. थंय मिरियम मेली आनी थंयच तिका पुरली. पोरचेक पिवूंक उदक नासलें आनी सगळीं मोइसेसाचेर आनी आरोनाचेर खोलपोली. कांयच ना थंयसर, अरण्य. आनी तांकां तान लागता, उदक ना. आनी त्या वेळार ते कितें करतात? मोइसेसाचेर आनी आरोनाचेर कितें करतात? ते लोक गुणगुणूंक लागतात. कितें म्हणून? मुखार वच. पोरचेन मोइसेसाचेर निशेध मारून म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार आमची भाव भयण मेली तशी आमी मेल्याव जाल्यार ओदीक बरें जातें. सर्वेस्पराचे पोरचेक ह्या अरण्यांत तुवें कित्याक म्हूण हाडली? आमी आनी आमचे हिंड हांगा मरून वचूंक? इजिप्टांतली तुवें आमकां कित्याक म्हूण भायर काडली? ह्या पाड जाग्यार हाडूंक? ही जमीन कसलोच दानो वोपूंक उपकारो ना. हांगा अंजिरां जायनात, दाको पिकोनात आनी दाळमाय मेळोनात. त्या भायर पिवूंक म्हणल्यार इल्लें उदक पुर्यान ना. कितें जालें? तांकां कांयच मेळ्ळें ना. थंयसर सगळें अरण्य मोगाच्या न्हू. थंयसर कांय जायना, दाखो जायनात, कांयच उत्पन्न जायनात. असल्या जाग्यार ती पावलोली. आतां पळयात मोगाच्या न्हू, ती पयलीं कितले कोश्टक थंयसर सोंसताली. खंय? अरण्याक. इजिप्ताच्या गुलामपणान आसली. जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्तांत आसली ती कितें आसली? जायते कोश्टान दुमाळो तांकां सारके असले कामाक ती लायताली की दिसांक तांच्यान काम ते पासून करूंक जायनासलें. इतले दोग तांकां ती दिताली. कोण? इजिप्तकारां. असल्या गुलामपणान आसतना देवान ताका कितें केली? थंयसरली तांकां सुडयली. तर ताणें कितें जावंक जाय आसलें? आतां पयलो जावं हॉस्पिटलांत एकलो पडलो, सामको गंभीर पिरायेचें म्हणजे सारकें ताका सांगलें डॉक्टरान सिरियस कंडिशन, तो आनी वाचचो ना. आनी मोगाच्या न्हू हांवें तुमकां सांगलें ताजे पासत मागात. आनी आमी सगल्यांनी मेळोन बाराबोर मागलें आनी देवान आमचें मागणें आयकलें आनी त्या भावाक आमचे मदें हाडून कितें केलो? उबो केलो. आयकताय किस्सा सोदीत तें? आतां थोड्या दिसांनी ताच्या जिबितांत गोडे ताच्या घराब्यान तुफान आयलें. गो बायलां मदें झगडीं जालीं, वो जावं गर्लफ्रेंडान सोडलें, वो जावं आनी कितें कसले तरेचें टेन्शन ताच्या जिबितांत आयलें.
आता हो भाव गेला आनी कितें पिता? सोरो पिता, सिगरेटी ओडटा, ड्रग्स घेता आनी कितें कोत्ता? देवाक तो शिंटा. म्हाका हे संवसारांत तुवें दवरलाय कित्याक हें करूंक, म्हजे बायलेची आयकोंक, असले शिराप, असली उतरां, इतलें दूख म्हज्या काळजान आतां समजोता कितें सांग सोदताय तें. इजिप्तांत ती असल्या सालवार जालोली, असल्या जिविताक ती सालवार जालोली, हॉस्पिटलांत ती काडून तांकां बऱ्या जिवितान हाडलोली. आतां थोडेशें तांच्या जिवितान कितें आयलां? कोश्ट आयल्यात. थोडेशें तांच्या जिवितांत उदक ना. कित्याक तें देवा लागीं ताणें मागोंक ना. व्हेरी सिंपल. आतां ताचेर कोश्ट आयल्या म्हूण ती कितें जातात? गुणगुणटात. आतां तुमकां हांवें तो एग्जाम्पल सांगला तेच भाशेन हिवूय मनशां कितें जालीं? देवाचेर गुणगुणूंक लागलीं. आतां म्हजें कांय बरें पडना, पूण तुज्या जिवितान देवान आदी फुडें कितें केल्लें? मिलाग्यो केल्ल्यो, बरेपण केल्लें. आतां तूं विसरला. आतां तूं तुज्या जिवितांत इल्लेशे कोश्ट आयल्या म्हूण तुवें देवाक कितें केलां? पयस दवरला. आनी हेंच कितें की मोगाच्या न्हू इस्रायल परदेसोवें घडलें. उदक ना म्हणून ताणें देवाचेर शीण केलें. आनी मागीर मुखार वाच कितें जाता तें. हालेलुया. पोरजेक सोडून मोइजेस आनी आरोन जमातीच्या तोंबूंत गेले. ते जमनीर शास्तांगी पडले आनी सर्वेस्पराचे वैभव तांकां दिश्टी पडले. आतां ह्या उतरां भितर तुमकां कितें कळ्ळां? आतां एक मनीस तुजेर आड गुणगुणटा, तुवें कितें करचें? आं कितें करचें? ब्रादर म्हणटा ताचे पासत मागपाचें. तुमी कितें म्हणटात? ताका हांवें 2-3 उतरां म्हणपाची न्हू. आं वायट उतरां उलोवपाची न्हू. कितें करपाचें? शांत रावपाचें. मोइजेसान आनी आरोनान कितें केलें? कितें केलें? वाच परत वाच, तेमकां समजोंक ना. वाच. पोरजेक सोडून मोइजेस आनी आरोन जमातीच्या तोंबूंत गेले. ते जमनीर साश्टांगी पडले आनी सर्वेस्पराचे वैभव तांकां दिश्टी पडले. कितें जालें? ते ओगेपणान खंय गेले? आयज जुंयसर तुमी आयल्यान हो जागो कितें म्हूण सांगलोलें हांवें? पवित्र जागो. आनी असल्या जाग्यार ते गेले. भेटपाचो, मिटींग करपाचो जागो म्हूण थंयसर बरयलां. थंयसर ते गेले आनी साश्टांगी पडले. मोगाच्या लोकांक ताणें एक उतर पासून मुळोंक ना. ताचेर गुणगुणटाले म्हूण ताचेर आड ताणें उलोवंक ना. परतेंच जाल्यार मोगाच्या न्हू ताणें देवाची मोहिमा पळयली केन्ना? साश्टांगी पडले तेन्ना. तोंड रावले, ते शांत रावले. ते वेळार मोगाच्या न्हू देवाची मोहिमा तांचेर येता. आनी मागीर कितें जाता? मुखार वाच. सर्वेस्परान मोइजेसा कडेन उलोवन सांगलें, दांडो घे आनी तूं आनी तुजो भाव सगळे पोरजेक एकठांय करात. तांच्या दोळ्या मुखार ह्या कोडपाक आज्ञा घाल आनी कोडप तुका उदक दितलें. तूं ह्या कोडपांतलें तांकां उदक पावयशें करतलोय, व्हांवशें करतलोय आनी पोरजेक आनी तांच्या हिंडाक पिवूंक दितलोय. सर्वेस्परान सांगलोले पोरमोणे मोइजेसान तांचे हुजी दांडो घेतलो. उपरांत मोइजेसान आनी आरोनान पोरजेक कोडपा मुखार आपोवन म्हणलें, फितूर मनशांनो आयकात. ह्या कोडपांतलें तुमकां उदक भायर सोरोशें करूं. आनी मोइजेसान आपलो हात उबारलो आनी 2 पावटी तो दांडो खोडपाचेर मारलो. तेन्ना गोशगोशीत उदक व्हांवलें आनी पोरजां पियेलीं
आनी हिणाकूय पिवूंक मेळ्ळें. आतां हांगासरूय कितें जालें? जेन्ना ते साश्टांगी पडले तेन्ना कितें जालें? सर्वेस्परान तांकां मोइजेसाक कितें सांगलें? तुजो दांडो घे आनी कितें कर? लोकां बरें वच आनी कितें कर? कळपाचेर कितें कर म्हळें? कळपाचें मार म्हणलें. कळपाचें मार म्हणलें. आयकनाय तुमी देवावतार? आं परत वाच, थिंगाचोन वाच. कळपाचेर कितें म्हळें सर्वेस्परांनी? दांडो घे आनी तुजो भाव सगळे पोरचेक एकठांय करात. ताच्या दोळ्या मुखार ह्या कळपाक आज्ञा घाल आनी खडो कितें सांगलें? आज्ञा घाल. आज्ञा घाल म्हणली. मोइजेसान कितें केलें? पूण मोइजेसान 2 पावटी तो दांडो घेतलो आनी रागान कितें केलो? कळपाचें मारलो. कित्याक? हां सांगात. ताचे भितर व्हडपण आसलें मोगाच्यान. कोणा भितर? मोइजेसा भितर. ताका फकत आज्ञा दिवंक सांगलोली. आतां तुम केन्ना एक भुरग्या चोयला? आतां 2 जाण भुरगीं आसा. हांव एक्सपिरियन्स करता म्हज्या जिवितान. आतां हांवें तर म्हज्या भुरग्याक कितें एकल्याक तो कितें दिलें, ओज हांव एकल्यान मस्तेपण केलें, तें म्हाका येवन सांगता, मुगे बाय धाकटें बाय हांव तें सांगता, एबनाराक कितें कर? दाय कर. कित्याक तेणें म्हाका दाय केला, म्हाका तेणी मारला. तूं वच आनी तेका मार. आयकताय हांव कितें समजावपा सोदिता तुमकां? आं आनी मागीर हांव आयकना. हांवें म्हणलें तेका फॉरगिव कर. पूण हे वयता आनी परत कितें करता? परत तेका रागान मारता. हुंयसरूय मोगाच्यान हे जाग्यारूय देव शांत आसा. पोरचेन वायट केला, पोरचेन वायट केला, पूण हांगासर देव शांत आसा. जरी तर देवाक आपले पोरचेक शिक्षा दिवंक नाका जाल्यार तूं आनी हांव कोण पोरचेक शिक्षा दिवपाक? मोइजेस कोण पोरचेक शिक्षा दिवपाक? हेच घडलें मोगाच्यान. तेका फकत आज्ञा दी म्हणली. आज्ञा दी म्हणली. पूण मोइजेसान देवाचें उतर आयकूंक ना. तो गेलो आनी कितें केलें? एकूच पावटी न्हू, तेणें कितू पाट मारली? 2 पाटी बोडी ताणें कित्यार मारली? खडपाचेर मारली. आनी मागीर मुखार सांग, मुखार वाच कितें जाता तें. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक आनी आरोनाक म्हणलें, इस्रायेलाच्या पुतादुवा मुखार म्हजी पवित्रताय परजोडावंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तुमी म्हजेर विस्वास ठेवलो ना देखून तांकां हांव दिवंक वेता त्या देसांत तुमी पोरचेक भितर काडचे नात. आयकताय? कितें केलें? आपल्याचें व्हडपण हिरोगिरी म्हणटा आतां आमी न्हू. हां देवान तेका कितें सांगलोलें? फकत आज्ञा दी. हो लोकांक वचोन सांगता तुमी फितुरायेचीं मनशां. ते वर्ड उजार करता मुल्टिंगा. कितें म्हणटलो मोइजेस? कितें म्हणटा ते पोरजे वचोन भायर वचोन? फितूर मनशानो आयकात. फितूर मनशां म्हणटा. पयला ते कितू राग येयलो तो? आयकताय? मोइजेसा कितू राग येयलो तो चोयला तिका. आनी तो पोरजे गोंय सादा तुंक जाय हे हातरांत उदक काडो तुमकां. आयकताय? बरे भाशेन समजाय, बरे भाशेन समजाय तें. लोक ती लोकां सांगोता तुका हे हातरांतल्यान उदक काड हांवें दिवपाचें. आज्ञा दिवंक ना मोगाच्यान. देवाचो कमांड जो आसलो ताणें कितें केलो? पाडूंक ना. हेच कितें की आमच्या जिवितान घडटा मोगाच्यान. जेन्ना आमी देवाचो कमांड, जें देवान आमकां सांगलां तेंच आमी करिना, तेन्ना आमी कितें जाता? जिवितान सांडटा. आनी मोइजेसाक आमी मुखार गेल्यार पळयता मोगाच्यान ताका तें जागो तो फावो केलो ना देवान.
फितुरायेचे हे उतोर ताणें कितें केल्लें उजार केल्लें ताचे भितर व्हडपण असलें आज जायते जाणांच्या जिवितांत व्हडपणाक लागून मोगाच्या न्हू आज आमी कितें जाता खालाक पडटा व्हडपण जावन आसा व्हडल्यांतलें व्हड पातोक आमच्या जिवितांत आज व्हडपणाक लागून आमी कुमसार जावपा वचना पाद्री कडेन कुमसार रावपाचे हांवें घरा कडेन रावन देवा कडेन कुमसार रावपा जाता हेच कोण मन आसाय हे भाशेन उलयता लोक वाच्यानो देवान आमकां जायत्या वायट विजांतली कितें गेल्यान साल्वार केल्यान आमी घोडे जायते भुरगीं आसतना मरोंक शकतालीं जायते तरेचे वायट घडलें एक्सिडंट जालो कांयच वायट जावंक दिवंक ना आयज तुका साल्वार केला आतां जिवितांत थोडे कोश्ट येयल्यात म्हूण देवा कितें करिनाका पयस दवरिनाका जिवितांत इतलें उपरासलां म्हूण देवाक पयस दवरिनाका आयज आमच्या जिवितांत पासून आमचो घरचो कोण मेलो जाल्यार आमी ताचें दुखूच काळजांत घेवन रावता आख्ख्या जिवीतभर हें सारकें आमी दुखूच घेवन रावता कित्याक कित्याक ह्या दुखा वरवीं मोगाच्यान आमी जायते तरेचें बरेपण आडायन दवरता हें उगडास दवरात मोइसेस मेलो पोरचेन 1 म्हयनो ताचो कितें गेलो म्हणटा उगडास केलो आनी ताची म्हणटा कूड पासून कोणाक मेळोंक ना कित्याक परजात एकाच देव मानतालीच समजताय कितें सांगू सोदी आज जिवितान मोगाच्यान आमी पळयल्यार मोगाच्यान उत्पत्तीच्या पुस्तकान मोइसेसाच्या जिवितांत पळयल्यार ही वॉज अ मर्डरर ताणें खून केल्लो ताणें आनी मोगाच्यान देसान बासायलोल्या देसान तो पावूंक ना पूण चड बरें जालें कित्याक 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 हांवें म्हणलाशें दिसता तुमकां चड बरें जालें मोइसेस त्या दुसऱ्या देसान भासायलोल्या देसान तो पावूंक ना कित्याक चड बरें जालें म्हणलें मोगाच्यान आमकां मेवता जुदास काड जुदास काड पयल्या वेस्वरान 9वी बोड हालेलुया मिकाएल महादेवदूता पुर्यान अशें करूंक ना कितें म्हणटा मिंगेल म्हणजे मिखाएल म्हूण थंयसर बरयलां आमी ताका कितें म्हूण वळखता सांत मिंगेल हो एक दूत न्हू हां मागीर मुखार वाच मोइसेसाची कुडी विशीं देंवचारा कोडे वाड विवाड करतना मिकाएल अपमानाच्या उतरांनी ताचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक फुडें सरूंक ना कितें म्हणटा हाचेर आमकां गमता की मोइसेसाची कूड व्हरोंक कोण येयल्लो क्लेम करपाक कोण येयल्लो देंवसार एके वाटेन आसलो आनी सांत मिंगेल एके वाटेन आसलो आनी देंवसार थंयसर क्लेम करता मोइसेसान कितें केलां पातोक केलां म्हणजे कितें केलां मोइसेसान पातोक केलां देखून मिकेल देवदूता पोऱ्यान अशें करूंक ना म्हणटा थंयसर हे उतरा वरवीं आमकां कळटा की मोइसेस कितें जालो स्वर्गार गेलो एके भाशेन ताका नवें जिवीत मेळ्ळें म्हणजे ते बासायलोल्या देसान तो गेलो ना पूण हे बासायलोले जे देवान बासायलोल्या देसान तो गेलो
आमकां जाकारियासान सारकें एक्सप्लेनेशन कोट्टा तेजें. जाकारियास काड. हालेलुया. तिसरो हावेसवर काड आनी पयली वचोन वाच. बरे भाशेन आयकय हा. उपरांत ताणें म्हाका प्रोम यादनीक जोशुआक दाखयलो. उपरांत ताणें म्हाका पुरोम यादनीक जोशुआ दाखयलो. एक यादनीक आसलो जोशुआ म्हणलोलो. यादनीकपण ताणें सारकें पाळूंक ना. पूण जाय ते कॉन्सिक्वेन्सीस म्हणजे जाय ते सिनाच्यान जे सीन ताणें पातोक आदारलें ताणें तांचें फारीकपण ह्या संवसारांत आसतना कितें केल्लें दिल्लें. जेन्ना आमी पातकांत आसता आनी आमी मागीर कुमसार जाता पूण त्या पातकाचो तुवें परिणाम कितें करूंक जाय भोगूंकूच जाय. आयकताय भोगूंकूच जाय. सफरींग येताच. कित्याक देंवसार म्हणटा तूं कितें जालां आतां मोचें जालां पातका वरवीं. तूं ताका ऑथॉरिटी दिता तुज्या जिविता वयर. आयकताय. आनी जेन्ना आमी कुमसार जाता तेन्ना तें कितें जाता मोडटा. जेजू थंयसर तें कितें कोत्ता ब्रेक कोत्ता. आयकताय. पूण तुवें त्या पातकांतले कॉन्सिक्वेन्स जे सीन जे तुवें केलां तातूंतल्यान तुवें कितें जावंक जाय पास जावपाकूच जाय. सफरींग येतोलेंच. आयकताय. जायते फावटी तुमी आयकलां कितें आपूण लाखपती जालो कितको न्हू म्हणजे फास्ट मानी वायट हेणी हांवें पयशे जोडले आनी जाय ते तेंपान तोच मनीस येता हांवें जोडलोले तितलें कितें जालें सगळें काबार जालें. समजता कितें सांगूंक सोदता तें. सो जें पातक तुवें आदारलां तेंच पातक तुका गिरासता. मिन्स तुवें तातूंतलें भायर सरोंक जाय देवाचो आदार घेवन. आतां हांगासरूय बरे भाशेन आयकोंक मेवता तें. वाच मुखार वाच. तो सर्वेस्पराच्या दुता मुखार उबो आसलो आनी ताचेर गाराणें करूंक सैतान ताच्या उजव्या हाताक उबो आसलो. सर्वेस्पराच्या देवदूतान सैतानाक म्हणलें, सर्वेस्पो तुका बोबाट करूं सैताना. जाणें जेरुसाल्याक आपलें म्हूण विचून काडलां तो सर्वेस्पो तुका बोबाट करूं. हो मनीस एक उज्यांतलो काडलोलो जोल्टो इंगलो न्हय. कितें म्हणटा हो मनीस एक उज्यांतल्यान काडलोलो जोल्टो उजो. जायते फावटी आनी एक पाट तुका हांवें शिकोवन दिलोली. मनशाक उज्यांतल्यान देव तपासता. जशें भांगार उज्यान घालून तपासतात तेच भाशेन मनशाकूय देव तपासता सफरिंगांतल्यान. आतां हो देवदूत सांगता हो जोशुआ जो मनीस आसा तो कितें जाला उज्यांतल्यान ताणें आपली तपासणी केल्या. सफरिंगांतल्यान ताणें कितें दिलां पास जाला. तो सफरिंगांतल्यान तो पास जाला. आनी मागीर मुखार वाच. तर जोशुआ देवदूता मुखार उबो आसलो तेन्ना तो मेळी वस्त्रां न्हेसून आसलो. कितें म्हणटा देवदूता बरें तो उबो आसलो तेन्ना तो मेळी वस्त्रां घालून आसलो. आतां हीच खबर आमकां आनी एक कडेन मेळटा. खंय ती सदां वाचताय तुमी. दोग जाण पूत आसलोले कोण विचित पुताची खबर. थंयसर तो मेळो आसता ताचो बापूय येता आनी ताका कितें करता नवीं आंगोस्त्रां घालता. हांगासरूय तेंच घडटा मोगाच्या न्हू. कितें हो जोशुआ जो आसलो तो मेळी आंगोस्त्रां घालून आसलो. आनी मागीर मुखार ताचे हुजीर उबे आसलोले तांकां देवदूतान सांगलें, तो न्हेसला ती मेळी वस्त्रां काडात आनी ताका सोबीत जोगजोगीत वस्त्रां न्हेसोयात आनी ताच्या माथ्यार एक नितळ मुंडासो घालात. म्हणटोच ताच्या माथ्यार एक नितळ मुंडासो तांणी घालो
आनी नितोल वस्त्रां ताका न्हेसयली. त्या म्हणसर सर्वेस्पराचो दूत थंय उबो आसलो आनी ताणें म्हणलें, पळय, हांवें तुजें खोटेपण काडून उडयलें. तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान जोशुवाक कोचीत सांगलें, सोक्तीवून सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हज्यो वाटो तूं दवरशी आनी म्हजे निवाडे सांबाळशी जाल्यार तूं म्हजें घर चलयतलोय, म्हजीं आंगणां राखतलोय आनी हांगा सेवा कोत्ता तांचे मदें तुका जाय तसो प्रवेश करूंक हांव तुका अधिकार दितलो. आतां पळयलां कितें आयकलां तेंच न्हू विजीत पुताची खबरे भाशेन सेम न्हू. कितें केलें ताचें खोटेपण सगळें काडून जे वेळार आमी कुमसार जाता मोगाच्या न्हू ते वेळार कितें जाता आमचें जें खोटें आंगोस्त्र आमी घालून आसलें तें सगळें देव कितें करता काण उडयता. आमकां एक नवें आंगोस दिता, एक नवें आंगोस दिता. आज आसा थोडी आमी केन्ना कुमसार जालोली 3 म्हयने तरी जाले न्हू. तेन्ना कुमसार जालोली. कितलीशे कॉपेलान कुमसार जातात मोगाच्या न्हू. आमचो पाद्री पासून गेलो जाल्यार सांगितलें जाल्यार कुमसार जावपा ते केन्ना ना म्हणपाना. आयकताय कुमसार जावपा वचपाकूच जाय. पाद्री पियो कितू बाड कुमसार जाता तो बरा तुमकां. आमगे सांगताय ते थोडे विका 3 पाटी बी कुमसार जाताले. कित्याक तांकां खबर आसा पातकाचो परिणाम कितें तें. आमी घोडे चिंतल्या म्हणटले तें आनी हितू पातक कोता गा म्हण. आयकताय ते हितू पातक कोता कितें तें आमकां खबर ना. पूण ते आमकां जाय ते कडेन तांच्या बूक वाचल्यार व्हिडिओ पळयल्यार सगळें मेवता ते कसले जिवीत जियेल्यात. हो जाण सादे जिवीत जियेल्यात, हो जाण जाय ते तरेचे कोश दोग सुचल्यात. आतां आमकां हाचे पासून मेळटा सांत पावलू सगळे धुमाळो तो दितालो. आतां जेन्ना धुमाळो दिन जातले म्हणटरी देवान ताका कुड्डो दवरलो न्हू. सो हेजेर कोट्टा कितें जें पातक ताणें केल्लें ताचो परिणाम ताणें कितें केलो भोगलो. ही गॉट प्युरिफिकेशन जालें ताचें. पूण तरी आसतना जायते जिवितांत आनीचे कोश्ट आयले. तेका लागून तो जायते कडेन म्हणटा हांव सोंसता जाल्यार कित्याक लागून क्रिस्ता पासत क्रिस्ताच्या मोगा पासत. आयकताय केन्ना देवाचें शेण कोणना काय जिवितांत कितें जालें म्हूण. हे संवसारांत लोक तुका कितें म्हणटलो, कितलींशीं उतरां तुज्या काळजान घालतलो, पूण हांव तर तीं उतरां घेवन म्हज्या काळजान भितर दवरता जाल्यार तूं कितें जाता गुलाम जाता. त्या उतराचो तूं गुलाम जाला आनी वेता थंयसर तें म्हणटा ह्या लोकांनी म्हाका तें म्हणलें, हो लोकांनी म्हाका अशें म्हणलें. तुवें तें काळजान भितर दवरलां. ते वरवीं तूं कितें जाता दुखांत आसा. आतां कितें करूंक जाय. मोइजेसान आनी आरोनान कितें केलें साश्टांगी पडले, तोंड रावले ते एक उतर उलोवंक ना. मागीर घोडे ताणें आपलें व्हडपण दाखयलें. पूण जे वेळार ते साश्टांगी पडले देवाची मोहिमा ते पळयताले. आज जेजू आमच्या सांगाताक आसा मोगाच्या न्हू. जेजू आसा देखला जेजूक जाय तुमी म्हजी ती केन्नाच इबाड जाल्ली नाका ताका. जी कितें म्हजी ती इबाड जाल्ली नाका.
तेका लागून तो दिसान दीस प्रयत्न करता एक बापूय आपल्या भुरग्याक कशी बोडी मारता ते भाशेन तो बोडी मारता. मोच्यानो जेन्ना म्हज्या जिवितांत हे भाशेन घडलें तेन्ना जावं हांव आदी जाय तो वायट जीव जियेला तातूंतलो म्हाका साल्वार केला. पूण जेन्ना आतां म्हजेर केन्ना कश्ट येता आतां कितलेशे फावटी जावं बोटी वयलो परत देंवन येयला आनी कितें जालां तुमी पळयलां. पूण देवाचेर केन्ना आड कांय उलोवंक ना. आयकताय हांवें देवा एशको पासून म्हणना तूं म्हाका बोटी रोना आनी कितें हांव तेश कोन पासून केन्ना उलयलें ना देवा कडेन. मुगे वे सिंपल हांव जेजू फकत सांगता तूं म्हाका म्हजो कितें म्हणटा जेजू 127 थंयसर म्हाका जेजून सांगलोलें आसा तूं म्हजो इश्ट. आनी हांव जेजूक बसतना उठ्ठाना हांव जेजूक सांगता जेजू तूं मुगे इश्ट आनी हांव तुगे इश्ट जाल्यार तूं म्हणटा न्हिदेंत पासून हांव तुका दिता म्हूण जाल्यार हांवें कित्याक भिवपाचें. तूं म्हाका न्हिदे पासून दितलो हें म्हजें चिंतप. तूं म्हाका न्हिदेंत पासून दितलो म्हाका तूं सांडचो न्हय. तेका लागून सांगता कोणूय लोकांक तूं कितें म्हणो कसलीं उतरां तुका उलोवं जावं तुजीच गुन्यांव नासतना तुजेर कितलें गाराणें घालूं ते वेळार जेजूक लागीं सर. केन्ना बरें आतां तुमी इस्कलाक वयतालीं न्हू इस्कलाक वचोन आसलीं इस्कलाक वयताना बरो रस्त्यार एक बरो आंब मेळ जाल्यार कितें करतालीं हातोर काडटा आनी मारतालीं न्हू कित्याक तो वायट कोत म्हणून बोल लागत म्हण न्हू कित्याक तो आंबो बरीं फळां दिता म्हण न्हू तेका लागून तुमी तेजे फातर मारतालीं मागीर तो आंब काडून तुमचे परत फातर मारतालो मारतालो कितें कोतालो आज फळ दिलें जाल्यार आनी 2 दिसांनी आनको फळ दितालो तेणें तेगे सोयम सोडलो बरो आंब दिवपा सोयम सोडलो तुम फातर माताय म्हण तुमकां पाडे आंब दिवपा लागलो ना बरी ती फळां दिवंक लागलो कित्याक ताचो सोयमूच तें देवान ताका हुकूम घातलो आसा म्हजे पोरजे कितें दी बरी फळां दी. आनी आज तेच देवाचें उतर म्हाका आनी तुका सांगता कितें कर बरी फळां दी. बरी फळां दितले रूख जावं कितलेशे मनीस तुज्या फळांक पळोवन तुजेर कितें करतले फातर मारतले. आयज आमच्या मिनिस्ट्रीचेर ओ जावं आमच्या पाद्रीचेर माद्रीचेर ओ आमचे जे भाव भयण ले पर्सन म्हणटात ले पीपल म्हणटात तांचेर जावं आमचेर कितलेशे फातर मारतात. उलो दिया दॅट मिन्स वी आर ऑन द रायट पाथ. आमी स्वताच्या वाटेर आसा. कोणूय मनीस तो आमी वयर उखलता जाल्यार दॅट मिन्स दॅट इज समथींग रॉंग इन दॅट पर्सन. आयकताय कित्याक म्हणलां हांवें कित्याक म्हणलां रॉंग आसा म्हण त्या मनशा भितर देवाचें उतर सांगता जेजू म्हणटा म्हजेर तर हांव बरें करता मो इतले लोक म्हजेर आड उलयल्यात जाल्यार तुजेरूय ते आड उलयतले आनी आज तुका वयर काडला मग तूं हुशाल जाताय. आयकताय जेन्ना तुजी कोण खेबाडां करतात जेन्ना कोण तुजेर आड उलयता त्या वेळार उगडास धरात हांव स्वताच्या वाटेर आसा हांव स्वतान चलता. तेका लागून लोक म्हजेर आड उलयता कित्याक जेजून म्हणलें जरी तो तूं म्हजो पाटला करताय तेन्ना तुजेर जायते फातर पडटले तुका ओडून वतले व्हडल्या व्हडल्या मनशां बरें तुका कितें करतले उतरांनीच काबार करतले लोचेंत घालतले.
सिंपल जायात मोगाचें, सिंपल लायफ जियात. तातूंत जायतें बरेंपण आसा. व्हडपण नाका, देव दिता, सगळें दिता, मागनासतना दिता. सिंपल जायात. जेन्ना तुका देव भांगार दिता, घे भांगार घे. कार दिता, कार घे. बोंगले दिता, बोंगले घे. पूण मेळ्ळा म्हूण कितें करनाका. आं, व्हडपण घेवन भोंवनाका. मोको आद येसो दुसऱ्या कडेन ना. आं, कितें सारकें सांगलां न्हू. मुको आहा म्हूण दुसऱ्या कडेन ना म्हणटाय आमी न्हू. तसलीं मनशां जायनाकात. आज एक ल्हान सिंपल जीव जियात मोगाच्यान. जेजू सगळें दिता आनी दीत आसा. मागोन आसतना दिता. जरी तर आमी जेजून भितर आसा जाल्यार जेजू जावन आसा तो उजवाड. जरी तर ह्या उजवाडांत आमी आसा जाल्यार तो उजवाड कितें करतलो. काळोखाक पयस करतलो. तुजे भितर काळोख आनी रावचो ना. कित्याक तूं उजवाडाचें भुरगें जावन आसा. उजवाडाचें भुरगें. आनी मोगाच्यान आमी हो उजवाड अणभवला. ह्या जाग्यार जायतो उजवाड आसा. ह्या जाग्यार व्हांवता, जोर व्हांवता सारकी घोसघोशांनी. तुमी ती अणभवल्या जाल्यार तुमच्या जिवितान कांय सुणें तुमकां जावचें ना. कित्याक 23 साम म्हणटा, 23 स्त्रोत आमकां सांगता, थोंड उरकाश अशी तो म्हाका व्हरता. कितें करूं, पिवून. सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. म्हाका कांयच उणें ना. कित्याक सोमी म्हजो गवळी जावन आसा आनी तो म्हाका थोंड उदकास अशी पावयता. एवरी फ्रायडे, एवरी संडे हांगासर ह्या थोंड उदक हांव अणभवता म्हज्या जिवितांत. मिसाक वेताना थंयसरूय कित्याक देवाक हांव चिटकोन आसतना हांव त्या उदकास अशी पावता ऑटोमॅटीक. कित्याक तेणें म्हाका म्हणा. 23 साम्स वाचाय आयकताय. आनी 32 साम सारकें तुमकां सगलें सांगतलें. बेश्टें वाच तें 32 साम. लास्ट वाचून दाखय तेंकां. मागीर बंद करता शिकोवन. गुन्यांवाचें बोगसोणें जोर मेळ्ळें. पातकाचें कोत जो धुवन काडलें. मनीस कितलो भागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना. कोणाच्या मनान जोर आडकान आडकाना तो मनीस कितलो भागी. वगोच रावलोलो तेन्ना सगलो म्हजो जीव विरून गेल्लो. आख्खो दीस आस्कार सुस्कार सोदीत आसलो. दीस रात तुजो हात म्हजेर जोड बसलोलो. गिमाच्या उज्यान जसो जीव सुकता तशीच विरून गेल्ली म्हजी सोकोत. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बक्षिलें. देखून दर एका तुज्या भक्तान आकांताच्या वेळार तुका प्रार्थना करचें. बुड्डेचीं उदकां कितलीं उंच सोडूं तीं ताका लागचीं नात. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सोर भोंवती सुटकेचे उल्हास तूं म्हाका आयकूंक दिताय. हांव तुका उपदेश दितलो. खंयची वाट दोची ती तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दिवन चलयतलो. गोड्याक आनी गाडवाक दामून दवरूंक लोगोम आनी वादी एकूच उपाय. नाजाल्यार तीं सोशी येनात. तांचे सारको गिन्यान नाशिल्लो तूं जावं नाका.
तो म्हणटा आपूण ओगोच आसलो तेन्ना म्हजें जिवीत कोडू आसलें, जोड जाल्लें आसलें म्हजें जिवीत. पूण जेन्ना म्हणटा हांवें म्हजें पातक जेजूक सांगलें तेन्ना सगलें म्हजें पातक ताणें कितें केलें? घाण उडयलें आनी सगलें जिवितांत उजवाड आयलो म्हणटा. तर हेंच आमी चिंतुया मोगाच्यान, आमी खुमसाराक भोव म्हत्व दिवया. हो साक्रामेंट जरी तर आमकां दिला जाल्यार ताचो बरो फायदो काडुया. जावया खुमसार जावया, वर्साक एक पावटी न्हय, घडटा जाल्यार जितले पावटी तुका दिसता हांव पातकांत आसा त्या वेळार कितें कर, वच खुमसार जा. हालेलुया. थँक्यू जिजस, थँक्यू लॉर्ड.